₹550. आज संस्कृती CLF आणि म्हज्या सपोर्टान आज हांगा तांणी चतुर्थी बाजार ऑर्गनायज केला। जवळ जवळ 12 विलेज ऑर्गनायजेशन्स हांगा पार्टिसिपेट जाल्ले आसात आनी तांचे जे सामान आसा चोकऱ्यो नेवऱ्यो जे ते प्रोडक्ट्स करतात ते सगळे आज हांगा विकपाक तांणी दवरिल्ले आसा। ओल्ड गोवा वडेश्वर देवस्थानाच्या सायडीक आनी गांधी सर्कलाच्या सायडीक हो चतुर्थी बाजार हांगा ऑर्गनायज केल्लो आसा आनी हांव विनंती करता तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या लोकांक की तांणी हांगा येवन आपलो चवथीची जी शॉपिंग आसा चवथीचें सामान जें आसा तें सगळें हांगा अवेलेबल आसा आनी महिला सशक्तीकरण किंवा वुमन एम्पावरमेंट जें म्हणटा हें जर करपाक जाय जाल्यार अशा प्रयत्नांक आमी सगळ्यांनी सपोर्ट करचो पडटलो। ते सगळ्यांनी तुमी करचो अशी तुमकां विनंती करता। धन्यवाद आनी सगळ्यांक गणेश चतुर्थीची उनुनीत परबी दिता। नमस्कार, हांव संस्कृती CLFचे चेअरपर्सन। संस्कृती CLF च्या वतीन आमी आयज चतुर्थी बाजार हांगा भरलेलो आसा। सो सगळ्यांनी हांगा येवन विजीट दिवपाची। आमकां हे सगळे मांडव बिंडव सगळे घालपाक आमकां सिद्धेश नायक याने खूब हेल्प केला। सो तेंचे आमी खूब आभारी आसा। सो तुमी सगळ्यांनी चडान चड हांगा विजीट दिवन आमचे सगळे स्टॉलांचे म्हणजे तांकां प्रोत्साहन दिवपाचें। पळया सगळे